नाही एक गजाल आमकां लक्षांत घेवपाक जाय की हाजे पयलीं हांव सादारण 3-3.5 वर्स पयलीं 3.5 वर्सां स्पिकर आशिल्लो. हांवें त्या वेळाचेर निर्णय घेतलो की पदा पेक्षा कसं त्या पोस्टांतल्यान जनतेची सेवा कशी करूं येता आनी तें करता आसतना हांव 365 दीस काम करतलो अशा प्रकारचो संकल्प सोडलो. आणि तो संकल्प पुराय करता म्हणजे एक त्या पोस्टाक ग्लॅमर हाडप आणि त्या पोस्टाच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत वचप, जनतेची सेवा करप. आणि विधानसभेमध्ये फाटले 3-3.5 वर्सां पयलेच मी की शेकड्यांनी हजारांनी लोक येऊन गेले. पुढच्यात लास्ट सेशनात तर म्हाका सादारणशे 15,000 लोक जवळ जवळ येऊन गेले. गांवांत तर सामान्य मनीस येऊन गेले. आणि सामान्य मनीस येता आसतना ताका दिसता ती विधानसभा आपली आसा, तो विधानसभेचा स्पीकर आपला आसा, हो भाव लोकांमध्ये दीस पडटा. त्यामुळे पेडणेपासून काणकोणपर्यंत हांव ह्या पोस्टांतल्यान जनसामान्य लोकां कडेन पावूंक शकलो. हाजे पयलीं हांवें मंत्री म्हणून काम केलां. 2012 ते 2017 पर्यंत हांव वेगवेगळ्या खात्यांचे काम करता आसतना म्हणजे प्रत्येक खात्याक हांवें जस्टीस दिला आनी त्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान पूर्ण जनते पर्यंत पावपाचो प्रयत्न हांवें त्या वेळाचेर केलो. आज पक्षान म्हाजेर ही परत एकदा ही जबाबदारी दिली आणि ह्या जबाबदारींतल्यान जनसामान्याचो म्हणजे शेवटच्या मनशाचो विकास करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हाजो उपयोग कशे तरेन करूं येता तें हांव करतलो. आनी त्यामुळेच म्हणजे खंयच्याय पोस्टाचेर आसल्यार सुद्दां अंत्योदय तत्वाचेर काम करप हो म्हजो ध्यास आसा. आनी त्यामुळे श्रमदामा सारके विशय आसतले, लोकोत्सव सारके विशय आसतले, त्यामुळे लोकां कडेन पावूंक शकता. आणि त्यातून एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जें कितें करपाक येता ते करपाचो निर्णय हांवें फाटल्या हांव केन्ना तरी एखाद्या कार्यक्रमाक की 2025 ते 2035 पर्यंत जे आसा एक मिशन हांव घेवन वता की म्हज्या बरोबर आशिल्लो खंयचोच मनीस ताजे कोणाकले हात पुसोवपाची पाळी जागे येवपाक जायना. ह्या निर्णयाक हांव ठाम आसा आणि आजही ह्या पोस्टाची आसता हांव हेच काम करतलो. आणि त्यामुळे की अडिल्या नडिल्याचें दुख्ख पुसप हेंच म्हजें काम आसा. तवडकर बाबा, लोक अशें म्हणटा की ह्या वेळार मंत्रीपद मेळोन तितलोसो फायदो जावचो ना कोणाकूय, कारण कमी टायम उरला, तितून मागीर खुबशे कोड येतले, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जावं ZP इलेक्शन, तशा तरेचें काम करपाक मेळचें ना. अशे चॅलेंजीस आसतना तुमकां एक की पार्टीन म्हाका पार्टीची म्हाजे कडेन अपेक्षा आसा. म्हणजे हांव संघटनाचे कार्यकर्तो म्हणजे अनेक प्रकारचे विशय आसा न्ही हांवें आजही हाताळटा, म्हणजे सरकाराच्या व्यतिरिक्त हाताळटा. त्यामुळे पार्टीचे पक्षाचें शीत लक्षांत दवरून आणि म्हजो कार्यकर्तो आसा न्ही पक्षामुळेच आज हांगा पावला. पार्टी जर नाशिल्ली जाल्यार हांव आज हांगा पावनाशिल्लो. म्हणजे अशे कितलेशेच लोक बुद्धिवान आसात, हुशार आसात, पूण तांकां ती संदी मेळना. ती म्हाका पार्टीन दिल्ली आसा आनी त्या संदीचें सोने करपा खातीर ताका 1.5 वर्सांतल्यान सुद्दां जे आसा न्ही खूब मोठें काम करूं येता. म्हणजे दिसपट्ट्याक ज्यो कल्पना आसा न्ही म्हणजे एका दिसाक म्हयन्याक कशें म्हणजे आमचे कडेन दीस आसा, आमचे कडेन आठवडो आसा, आमचे कडेन म्हयनो आसा, आमचे कडेन वर्स आसा, आमचे कडेन 1.5 वर्स. त्यामुळे दर दिसाक सुद्दां तूं चिंतन केलें आनी त्यो चिंतनात्मक गजाली आसा इम्प्लिमेंट करपाक तूं शकलो जर जाय बरी जावपा आसा पळय. जी गजाल मेळ्ळ्या तातूंत सोनी करपा. आतां काल तुमी पळय, काल तुमी म्हज्या एका कार्यक्रमाक तुमी आसले आसतले म्हणजे श्रमदामाचो कार्यक्रम आसा बलराम चॅरिटेबल फावंडेशना माध्यमांतल्यान आसा. हांवें त्या कार्यक्रमाक 30 घरां दिली आनी 100 घरां डिक्लेअर केली आसा. आनी ती सुद्दां आसा न्ही एका दिसाक हांव 100 घरां स्टार्ट करतलो असो प्रकारचो संकल्प घातलो आसा. पूण टायम येना गेली विशय म्हणटा तो सगळे तुमचे तेजे स्टेटमेंटूय दिलेलो आसा की पक्ष श्रेष्ठ आनी सगळे श्रेष्ठ जाल्यार तुमी मदेंच सोडून गेले, मदेंच तुमी इंडिपेंडंट रावलेले. तुमी तेजे आन्सर दिला तेन्ना म्हाका कांय चिंतूंक ना. त्या वेळाचेर कशें हांव गजाली म्हज्या कडेन एक हातान टाळी वतना, दुसऱ्या हातीन एक हातान टाळी वतना. म्हणजे एक हातान जर सगळ्यांचें सारकी जाता आसलें जाल्यार कोणी केन्ना चुकूंक शकता. आतां तुमी मिनिस्टर पयले मिनिस्टर आशिल्ले, स्पिकरूय जाले, आतां मिनिस्टर येयले. स्पिकर पोस्टाचेर हांवें जस्ती पयलीं आमकां खबर आसा म्हणजे प्रत्येकाक स्पिकर पोस्ट म्हणून शेवटचे हाजे म्हणजे 12 मंत्री जातकच मागीर स्पिकर पोस्टाचे हे केले वता. त्यामुळे ह्याही परिस्थिती म्हजे त्या वेळेस जबाबदारी आयली, हांवें केली.
आणि करत असताना त्या पोस्टाक 100% जास्तीच्यान हांव म्हणजे हांवें तो एन्जॉय केलो म्हणजे एन्जॉय करत असताना म्हाकाय तो पोस्ट सोडटा आसतना खूब दुख्ख जालें म्हणजे पक्षान तरी आदेश दिलो कारण ती 3.5 वर्सां जी हायप हाडली म्हाका आनी 1.5 वर्सांक ती हायप हाडपाक कठीण जालें आशिल्लें की हांवें सादारणशे 5 वर्सां हांव स्पिकर आसतलो अशें दिसतालें पण पार्टीन जी जबाबदारी दिली की आज हांगा तरी पावलो हांगा त्याच स्टायलीन हांव काम करतलो म्हणजे तेजे पेक्षा बरें काम कशें जावं येता आणि तो ताका ह्या पोस्टाक कसो जास्ती दिवपाक येता तें पळयतलो. पूण तुवें म्हटलेलें आसा की तो पोस्ट सोडटा आसतना तुका दूख लागलें पूण हो पोस्ट घेवपाक तुका संघर्श करचें पडलें. म्हाका संघर्श करचें पडलें नाका हांवें केन्नाच हांवें फाटल्या 3-3.5-4 वर्सांतून हांवें केन्नाच म्हाका मंत्री कर अशें हांव केन्नाच सांगना कित्याक एक दुसरो मंत्री आसले ते मागीर संघर्श खूब जालो. हांवें केन्नाच बाबा हांवें तुमचे कडेन केन्ना एक्सप्रेस केलो न्ही बाबा म्हाका मंत्री कर अशें केन्नाच म्हणना. उलट हांवें पार्टीक सांगलां उलट हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलां की मंत्री तूं बाकी कोणाक कर म्हणून सांगलें की हांव म्हजो आसा तो पोस्ट सुद्दां हांव एन्जॉय करता. फोल तुज्या बऱ्यापणाचो तुका मेळ्ळा तो बऱ्यापणाचो फोल तुजो बरें काम केलां बरें पार्टी खातीर. ऑफकोर्स पार्टी खातीर म्हजे कडेन अपेक्षा आसली ती अपेक्षा पुराय करपा खातीर एखाद्या कार्यकर्त्याची गरज आसा त्या गरजेनुसार पार्टी आमचो वापर करून घेतला. लास्ट म्हणटा पोर्टफोलियो मेळटलें आज जातलें आज जातलें. तुम्ही सगळें सीएमाचेर थारयलां काय तुमी थोडें कितें आपल्याक कितें मेळचें म्हणून? पळय हांव केन्नाच म्हज्या आयुश्याक हांव केन्ना मागूंक ना हाज्या फुडें मागचो ना पक्षान की जी जबाबदारी म्हाजेर पक्षान वरिश्ठान म्हणजे केंद्रीय नेतृत्वान हांगच्या नेतृत्वान दिल्ली आसा ती 100% पार पाडप आनी जनते खातीर ताचो वापर करप इतलेंच म्हाका. हाजे पयलीं म्हाजे कडेन कमिशन आशिल्लें SC कमिशन आसा त्या कमिशनाक सुद्दां एक जान हाडपाचें हांवें काम केलें म्हाका म्हणजे सादोच विशय तो कमिशनाचो पण ताका सुद्दां एक जान हाडली मग ताजे आयची ऑफिस पळयात बाकी ती ताजी ग्लॅमर कशें हाडपाचें हांव प्रयत्न केलो. पोर्टफोलियो मेळपाक इतलें लेट कित्याक जालो? लेट असं काय नाही होतं की मध्ये कशाला आयतार आयलो म्हणजे एखाद्या वेळाचेर प्रस्ताव केला की मध्ये कशा अमावस्येचो विशय आशिल्लो म्हणजे कांय जाणां तसो विशय आसूं येता त्यानंतर मध्ये आयतार आयलो टेक्निकल विशयान ते व्हडले घेवन बसपाचें ना.